गुड मॉर्निंग आयची फॅमिली. आय होप तुम सगळे बरे आहा अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि अशें बाबा रातीर बी जोर आलो ताका, लायक अरावंड 1 o'clock येयलो ताका जोर. आनी मागीर मेडिसीन म्हणून तो हांवें घाली, तेगे सिरप घाली जोऱ्याची. आनी मागीर तें न्हिद म्हळ्यार 3 o'clock जाला आमकां ताका न्हिदोयत बीन म्हळ्यार. आनी आजचो बी आहा तो थंय खेळटा, थंय बॉक्स घेवन खेळटा. आनी थंय गलो what you want? Ball? Okay, play. तेको चलपा म्हणटा धांव जाय. फकत give. Thank you baby. What? सिया तेक जाय ती टॉय, तेक जाय गलू जाय ते टॉय तेक जाय. कितें म्हूण करपा तेंकां? सेम बॉल विथ नो सेम बॉल जाय तेंकां. आनी आतां 10 o'clock जायन गेले, 10:50 जाली. आनी आतां हांव रांदपा म्हणल्यार सुंगट काडलो हांवें. आनी फ्रेंच बीन भाजी आहा ती कोता. येस बेबी, फ्रेंच बीन भाजी. ओके येस, ती कोता. आनी मागीर मेळटा तुमकां. फ्रेंड्स हेंचें म्हगेलें रांदून जालें, भाजी जाली. आनी नुस्तें फ्राय करपा उरलो आहा, तें म्हूण तो मागीर कोतलें. आनी आतां आमगेलें हेंचें 2 पार्सल येयलें फ्लिपकार्टा वयली. ती दाखयता तुमकां कितें ऑर्डर केलें तें. आनी गिव तो आपल्याक उदका बॉटल घेवन येता. ओके हें मागीर बाबा लागून हांवें ऑर्डर केलो. यस तेका कॅट हितूली लायक, तेका लागून कॅट ऑर्डर केलोलें तेका. तेका सांडला एक कॅट म्हळ्यार सामकी. सो हांचे तेका म्युजीक म्हाजो मेळ दाखयता तुमकां. ओके काम बॉडी वायजात न्हू हांवें फूड रोलन केलोलो. म्हगे पांय मातशे कट्स एसो पळय, सो तेका लागून हांवें तो केलोलो. तेजे भायर हेंचे पांयांक घालपा हें बीन येयलें. बॉडी वायसा न्हू सॉरी, बॉडी वायसा म्हणून केलो. दुसरो कसो असो नांव ना तेका रोलन हो हे केलो. तेजे भायर म्हाका हेंचो हें मेळ्ळो रातीपाव घालून. ओके घालून बघता मागीर मेळटा तुमकां. पुतुशाचो खेळपा लागलो आपल्या गेले कॅटी बीन. हाय पुतुश, यू लायक? येस हियर प्रेस हियर. अरे म्याव घालू येयलें चोय. घालू जाय. What is little fellow doing? Oh wait. What are you doing there, baby? Playing? घालू वाटा
फ्रेंड्स आता न्हू 3 o'clock जालें आनी बाबा येदोळ मातशें कोत न्हिदला आनी उठला. हांव मुगेलो लंच कोत्ता म्हळ्यार उठोन रेडी आनी हय 3 o'clock 3:30 जावपा आयलो आसतली 3:20 जालें आनी चोवपा दिसता की आय मीन सांज जालें दिसता चोवपा 5 बी जालें दिसताय बट ना चोय. आनी तो अशी बॉक्स घेवन खेळटा येदोळसान आनी हांव ताका थिंग बसून चोयतालें तेगे गेम चालू आहाय चोय आसताली वयल्यान आंग मातशें गरम जावपा येलें तेगे आतां ना रे बेबी आ आनी गलू भोंवन तें चोय एशी तेशी येस what happened? No? No? No, okay. फ्रेंड्स इथे न्हू आतां 4:30 जालें आनी हांवें सगल्या सामान मॉप बीन मारलें बेगीनूच बिकॉज चेडो आयज बेगीन न्हिदतलो कित्याक मातशे पासून तो न्हिदलो ना आसलोलो मातशें लायक हाफ एन आवर अशें न्हिदोला आनी आतां आमी हिंगा बेडरुमाकूय हांवें गेलो पळय आतां तो म्हाका वॅक्यूम मारया म्हूण सांगता ए शेंका दोगांक सांबाळोकूच जाता म्हाका तो आतां न्हिदेक दिसत म्हाका हय आनी ते बाकेटांतले सगळे तेगे काडलो कपडे बकडे कमी वॉट हॅपन ते सगळे काण सगळे बाकेट उडयल्या वॅक्यूम म्हाका मारया म्हूण सांगत तो आतां वॉट दीस गुंगूम वॉट यू वॉन्ट टू डू टेल गुंगूम Dish baby wanted to boom. Ayan siya galo. Musti galo. Dish musti galo. Mama's cute galo. Takas pa yata. Wow, Raja. पापान कॉल केलो पापा सांगता चोय हुशार की तूं हेल्प कोत्ता तुका मॉप मारपाने मॉप जाल्यार मॉप घेवन आसता तो आनी कितें वॅक्यूम आनी साल आनी सगळें जाय तेका न्हू रे हय बट पापा वाज सेयिंग रे अशें करून हांव चाळयता सगळे कोणें होकली बी मारता न्हू कोणूच गुंग येस कोण होकली बी मार न्हू तो चाळय कोण आपूण गुंगूम you want to do gumbum where will do vacuum we already did right okay bye say bye everyone say bye bye kishu give kishu give always pura always sad तुमचा केसो किस दिलता ते सगळे flying kishu give mama okay mama kishu like this flying kishu give I hope बाबान तुमगे आयज दीस बरो केलो म्हूण केस बी दिले तेणें तुमकां सामको सगल्यांक ओके बाबागे एक मोगाचो किस तुमी घे तुमी तेजे पासो प्रे केलो म्हूण आतां सद्या आहा तो केवडो न्हू मातशें आंग गरम जालो तेगेलें बट हांवें तेका सिरप घायलो ना कित्याक फिवर चॅक केल्यार नाहलो तेका सो घालूं ना तेका हेका सिरप घालूं ना आनी आतां मागीर आमी मेळटाय तुमकां इवनींग सोमतें आतां मातशें चोयता तो थंय गुंगूम करया म्हणटा म्हाका बरें राजा ओ मामा तेका मातशें वॅक्यूम लायन दिता हांव खेळपाक आनी गलवांचेर बसून आहा गलुसो गलुशो बरें राजा ओके हाय फ्रेंड्स इसो आतां मेळटा तुमकां आनी बाबा बी न्हिदलो आनी तो हेळोन अशी कोण न्हिदलो म्हाका दिसलो बेगीन न्हिदलो म्हण जाल्यार तर न्हिदलोलो ना आनी मागीर आतां ऑलमोस्ट काम जालें कितें येदोळ तो न्हिदना म्हूण हांवें म्हळ्यार ताका स्ट्रोलराचेर घायलोलो मातशें कोत केंसो रावना सामको उतूतपण कोता वयर रावता उबो रावपा सोदता फकत म्हणा आनी कांय न्हू तेगेलें पडत न्हू भिरांत दिसता हांवें म्हणलें एक काम आसूं चड मागीर तो न्हिदलो म्हूण तो कोतो म्हूण आनी आतां करपाचें उरलां थोडें मुगेलें सो तें कोता आनी हांवें इंस्टामार्टाची ऑर्डर केलोलें कित्याक न्हू मुगे दूद काबार जालां आनी आय थिंक मॅक्सिना एक्चुली तेंकां सांगलोलें हाड म्हूण बट तेंकोडे बीन स्टॉकान ना खंय तें गूड लायफाचें सो आतां म्हाका फाल्यां दूद ना तेका लागून हांवें समतें इंस्टामार्टू केलें आनी म्हाका कट बी जाय आसलोली तेका लागून माल दुखोतीचें
ताका लागून म्हळ्यार चल नाल्यार थिंग चालू न्हू ते पसरो आहा थिंगा सान ऑर्डर कोत म्हूण हांव बट कितें जालें तो ना खंय गांवां गेलो आहा ताका हांवें कॉल केलो कित्याक म्हाका एक सूय जालो मागीर तेणें म्हाका आनी कोणागे नंबर दिल्लो हांवें तेगल्या शॉपा वयलो तो आनी कॉल केलो ना कित्याक फाल्यां कोतो तेका सोमतें एग्स म्हाका ऑर्डर करपा जाय ताका लागून आनी आतां इंस्टामार्टाचें सामान कितें जालें तें दाखयता आनी हेजे म्हगे नायट ड्रेस काल हांवें केलो तें येयलो मागीर तें हांवें धुयन आतां हेंचें गायला काल धुयलो तें हांवें सगळें आनी बरें दिसता क्यूट अशें दिसता हेंचें दाखयता तुमकां मातशें लूज आहा तें म्हाका बट आसूं नायट ड्रेस ओके न्हू फोन करता आनी तुमकां दाखयता हांवें इंस्टामार्टाचें सामान ऑर्डर केलां तें सामान घेवला मुगे रिंग लायटींग भितर आहा ओके आनी हाडपाक ओके ही न्हू म्हाका तेजे फ्री मेळ्ळाय कितें एक चूज करपा आहलोलें लायक सो हांवें मागीर हें केलें नाजाल्यार करी लिव्स आहलोलें आनी कितें एक म्हणटा ती हें स्वीट पोटेटो सो म्हाका हें हालवा घालपा जाय ओके आनी हेचो एक बटर केला अनसॉल्टेड बटर जिंजर गार्लीक पेस्ट म्हणजे काबार जाल्लो करपाक सुद्दां म्हाका टायम मेळना आनी ग्रीक योगर्ट ही जाय आहलो म्हाका ही म्हाका फाल्यां बाबा घालपा जाय पूण भायर काडून दवरपा जाय ती पयलीं तेज्या खातीर आनी हेंचोय मुगेलें मिठूय काबार जाल्लें हांवें दिसा पिंक सॉल्ट यूज कोत्तालें तें सद्या दोन दूद ऑर्डर केल्या अमुलाची कित्याक तेजेर ऑनलायनूय म्हाका न्हू दाखयना आहलोलें गूड लायफाचें ताका लागून तेंचे केली आनी म्हाका दिसली मातशी व्हडलो येतो म्हणजे जाल्यार बरें केल्ली आसता ती स्कॅम अशें ओके आनी थंय आमगे इंस्टामार्टा सामान जालें एण्ड बाबा सुद्दां येयला ताका मेडिसीन खाल्ली ती एकू गायल्या जोऱ्याक आतां गायलें ना कित्याक नाका ना मातशें आंग गरम जाल्लें बट बिश्टी घालपाकूय जायना न्हू तेंगे जोर चॅक करून घालपा जाय इशू ताका लागून हांवें घायलें ना ताका ओके आनी ब्लॉगा एंडींग येता आतां दीस गेलो म्हगेलो चोय असो कितकोन वयता तें कांय कळना सकाळ जालें सांज जालें अशें करून वयता अशें ओके येस एंड थँक्यू सो मच फॉर ऑल लव एंड सपोर्ट आनी अशें करून आमकां मोग दीत राय तुमगेलो आनी सबस्क्रायब कोणें आमगे चॅनल केलें जाल्यार प्लीज कराय एंड टील देन गूड नायट एंड मोग आसूं आनी तुमकांय थँक्यू हांवें कमेंट वाचलें बाबा लागून तुम प्रेयर कोताय म्हूण सो थँक्यू सो मच आनी कितें म्हूण सांगो ओके गूड नायट